मुलांनो, good morning students. Eating a food. आई हांव तुमकां शिकयता हे मित्रांचो आनी आईंचो. एक आसता गणपती जाणा न्हू तुमी, तेंची स्टोरी सांगता मुलांनो. एक आसता गणपती. एक दिवस कितें जाता, गणपती कोणाक तरी खावपाक कितें घेवंक वयता. तो बरो गोड मनीस जाता, हुंदरार बसता. तो बेश्टो म्हणटा, या आमी चंद्रार. स्काय कळ्ळें. तो चंद्रार वयता हुंदीर घेवन. वाटेक कोण दिसता जाणा न्हू, स्नेक दिसता तांकां. तो हुंदीर भियेता आनी डपून तो सकयल पडटा आनी गणपती बी पडटा. चंद्र हांसता, हा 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 हा. ए ढोलू पडलो मरे. गणपतीक राग येता. गणपती खूब राग येता. तूं म्हणटा म्हाका हसता हय. तातूंत कितें म्हणटा, म्हाज्या चतुर्थी दिसाचें तोंड कोण पळोवचो ना आनी पळयल्यार ताच्या वाड्यांतल्यान आनी तो पडटलो. ही तुका गोश्ट सांगली आमची गोश्ट संपूर्ण. मुलांनो, आयकलें न्हू आमी गणपतीची गोश्ट. आनीक सांगता तुमकां तीच गणपतीची गोश्ट. पार्वती जाणा न्हू गणपतीची आवय. गणपती कसो जाल्लो सांग, चिखला पासून जाल्लो. कळ्ळें न्हू मुलांनो. तो गणपती चिखला पासून जाल्लो पार्वतीच्या. आनी मदीं एक दीस ती पार्वती न्हांवपाक वयता मुलांनो. न्हांवपाक वयता ती आनी सांगता ती भितर कोण्णा येवंक दिनाका. तिच्या बापायक कोण्णा येवंक दिनाका म्हणटा ती. इतल्यान मदीं तिचो बापूय येता. तुमकां इतल्यान तिचो बापूय येता आनी तो थंय आसता न्हू. तूं भितर येवं नाका म्हणटा. कित्याक काय म्हणटा तशें कर. ताका राग येता शंकराक आपल्याक भितर येवंक दिना. तिची गोमतीच कापता गणपतीची. आनी इतल्यान मरे भायर पार्वती येता मुलांनो. पार्वती गणपतीची आवय येता आनी ती खूब रडपाक लागता. म्हाज्या चेड्याक तूं दी म्हणपाक लागता. म्हाजो चेडो जाय नाल्यार तुका हांव सोडून वयतलें अशें म्हणटा ती. मागीर तो तेज्या वांगडा आनीक मनीस येयल्लो आसता, टायगर्स म्हणून कोण तो. ताका सांगता एक हत्तीचें तोंड हाड म्हणटा. तो हाडटा हत्तीचें तोंड हाडटा. तुका तो हत्तीचें तोंड हाडटा आनी ताका देवस्पान कितें म्हणटा आनी तोंड लायता आनी तो सारको जाता. पार्वती कोण आमची गोश्ट मुलांनो संपून जायत.